आयज आमी करूया सुंगटांचे हुमण आनी सुंगटां रवा फ्राय। ही पळयात सुंगटां फ्रेश आसा ती पळयात। आतां आमी सुंगटां साफ करून घेवया। आतां मसालो रेडी करून घेवया। ही पळय सय, मिरसांग, हळद, सुकी कोथमीर, आमटाण घालून मिक्सर करून घेवया। आनी हुमणाक कांदो, टमाट, मिरसांग आनी कोथमीर भेंडे कापून दवरल्या आनी सुंगटां साफ करून घेतल्या। आनी दुसरे सायडीन सुंगटां फ्राय करपाक मॅरिनेशन जिंजर गार्लीक पेस्ट, हळद, मीठ आनी मिरसांगेचो पिठो लावन मॅरिनेशन करून घेवया। फोडणी रेडी जातकीर तातूंत आतां भेंडे आनी सुंगटां घालून मातशें तळसून घेवया आनी मसालो जो रेडी केला तो घालून उकडूंक दवरया, बॉयल करपाक घेवया। हे पळयात बॉयल जावपाक लागला आनी सुंगटाचें हुमण रेडी आसा। आनी दुसरे सायडीन सुंगटां रवा फ्राय करपाक दवरल्यात हे पळयात। आनी म्हाजो व्हिडिओ आवडल्यार प्लीज लायक सबस्क्रायब करात। आमची थाळी रेडी आसा ही पळयात। परत मेळ्या न्यू व्हिडिओत।